सिजनाक हांगा न्हावपाक येता की हे झरीचे वैशिष्ट्य म्हणजे कितें दोळ्यांक बिळ्यांक एकदम बरें तें कोणाक तर मातशी नजर तुजी बरी हें जाल्यार हें उदक तर न्हायत तूं दोळ्याचेर बी घेयशी जाल्यार दोळ्या पासून तुजे क्लीन जातात। पोंबुर्फा झर ही लोकां मदीं बरीच फामाद आसा। पयस पयसल्यान लोक ह्या झरीचेर येतात। सतत व्हांवपी ह्या झरीचो वाठार लोकांक कायम आकर्षित करपा सारको आसा। मात गेलीं कित्येक वर्सां ह्या झरीच्या वाठाराची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली आसा। हाचें ब्युटिफिकेशन करून कितलीं वर्सां जावन गेलीं, मात सद्याक हांगासरली परिस्थिती ही लोकांक आकर्षित करपा सारकी उरली ना म्हूण कांय लोक उलयतात। ह्या वाठारांत पुराय झाडां वाडल्यांत, डस्टबीन आसात ते फुटल्यात, चेंजिंग रूम्स आसात तांची कांय धडगत ना, चिल्ड्रन्स पार्क आसा मात तातूंत भुरग्यांक खेळपाक वा उरपा सारकी ताची स्थिती ना। एखाद्या वेळार जर कोणाकूय वॉशरूम वापरूंक जाय जाल्यार थंयची हळशीक पळोवन लोकांक नाका जातलें म्हूण कांय लोक उलयतात। ह्या संबंधान आमच्या रिपोर्टरान केल्ल्या खास बातमेचेर नदर घालुयात। आम्ही उदीक व्हरता हांगा सदा सो उदीक व्हरता ते कारण बिकॉज PWD water is very dirty, so that's why every rainy season we come over here, we take water from and we go like रानपाक यूज करता पिवंक उदीक मेनली आमी कारण उदीक व्हरपाचे पिवंक व्हरता उदीक म्हणजे पोंबुर्फा झरीचे उदक तुम्ही पिवंक व्हरता हय पिवंक व्हरता आणि इतले उदक बरें येता इतले बरें आणि व्हेरी गुड फॉर हेल्थ एंड ऑल दिस वॉटर। नाव जेन्ना तूं झरीत पावलय उदक व्हरपा खातीर तेन्ना कंडिशन कशें हांगासरल्या झरीचे कंडिशन मातशें मेंटेनन्स दवरूंक जाल्ले कित्याक जाणा आमी हांगा भोंवता रातचे केन्ना केन्ना न्हावपाक येता आमी हांगर लायक लायक स्नेक्स एंड ऑल कम्स लायक इट्स व्हेरी डेंजरस नो, सो दॅट्स वाय प्लीज आमी गव्हर्मेंटाक मागता की मातशें मेंटेनन्स दवरा म्हणून जर कितें कितें आहा हांगासर आतां कशें तरेन आहा सो आतां लायक सी भुरग्यांचे हे पळयत जाल्यार फुल्ली डिस्ट्रॉयड लायक एवरीथींग तेंचे हे मोडले आनी इवन लायक ट्री झाडां भरल्या वयर बसोंक हे ना प्रॉपर मस्किटोज दॅट दीस आनी टॉयलेट मेनली जाल्यार टॉयलेट हे जाल्या सो प्लीज टेक केअर ऑफ दीस मेंटेनन्स कांयच ना मेंटेनन्स काय ना या मेंटेनन्स काय ना म्हणजे मेंटेनन्स केल्यार बरी होता जर नो आणि like locals and even outside people come and like enjoy over here, no, like vacation and all they do over here, and even the lights are not working over here. See all the lights upsides are not working only, these are also not working. सगळं काळोख आहा हांगासर रातचं एक त्यो चलता त्यो ती चलता एक रातची ओके सो आणि बट वन आदर चलना ते पोंबुर्फा झरीचे मेंटेनन्स म्हणटा ते कांयच दिसना की येना ना मातशें मेंटेनन्स करूंक जाय हय। Actually, the reason why I came to the spring is because one of my friends came over and he told me, "Chal Zoriria." So I munle chal Zoriria. Now I am ashamed to bring him to the spring because I can see the condition of the spring. Really, you could say it's really devastating. Like to see, I can see the waterfalls, but here the waterfalls are. It's like the source is very good. But look at the conditions of the walls over there. It's like I feel like vomiting if I see it. And then look at the state of the garbage over there and the plants over here. It's accumulated, but nobody is taking care of anything. Even the garbage over here, it's kept for us people to throw out the garbage over here. But I don't look at this garbage. It's all fallen down on the floor. This purpose was there. There was a pigeon or there was a whatever that is, it was for a beautification purpose, but looks like nobody is maintaining this. And my message goes to the tourism because people all over Goa are coming over here. Supposing they come for a picnic and God forbidden like a snake bites them just because of these plants over here which has come up, and all of a sudden they muntele ababa ami zori rele pomurpiji zori rele sorup tablo. So this is the thing, what will happen? The place is famous enough for the fall, for the spring water, which is really fresh enough. But one incident like that will be like really a snake bite and everything goes to ground zero. Okay, the second thing is about our toilets. There you can see the toilets over there, washrooms, it's hardly maintained. It's like, it's never cleaned. There is no water coming to even if you want to go and use the washroom or something, there is no even water. So really this thing is pathetic and it's really unhygienic. So please let us get this famous at least our village. Let's maintain the place itself.
about the lights, and there are so many locals coming to have bath over here in the evening, late in the evening, but they don't have proper, like, you know, lightings to walk the path of the spring. What if something, they slip and fall, or if there is a snake bite, you know, you never know what will happen. So maka मागशी फक्त ते टुरिझमाचे at least okay, they took a tender, say at least maintain the beauty of this. ही झरीचे आमी आमच्या ल्हानपणापासून आमच्या आज्या पणज्यापासून आयकता अशें कितें ही झर आमची वखदी सगळें मेडिसिनल हें उदक बीन तेजें आमकां पयलीं पटनासलें जेन्ना स्वता आमी हांगा येवन पळय आमच्या दोळ्यांनी इतलीं वर्सां आमी आतां एक्सपिरियन्स घेतलो ह्या उदकाचो आमकां हेजे पाळगुणूय कळ्ळें मेडिसिनल म्हणून खंयचो पयसून हांगा लोक येता उदकाक आनी आमचे जितले हांगा वाड्या वयले जावं आनी खंयसरले पयसुल्ले लोक आहात ते स्पेशल उदकाक लागून हांगा येता म्हणजे इतली सारकी वखदी झर आसा. गोंयांत जाल्यार सारकेंच बरें आनी अशें म्हणटा की पयलीं हांगा आमची झर ही रेनोवेट करच्या पयलीं बरी आसली. आतां फक्त प्रॉब्लम जाला कितें हांगा रेनोवेशन जावंक ना. लास्ट 2 वर्सांक जर हांगा आमचो मेंटेनन्स आता कशें मेंटेनन्स म्हटल्यार 2 वर्सां पयलीं आमचो MLA सर एडवोकेट कार्लोस सर आनी रोहन खंवटे येयल्लो इन्स्पेक्शन बीन करून गेल्लो हांगा, पूण तेच्या मागीर हांगा कांय जावंक ना सद्या. आता इतली झरीची जर बरें उदक आसा जाल्यार आता सध्या सराउंडिंग मेंटेनन्साचें कशें कितें आहा? सरावंडींग सद्या फक्त हांगा एक सकाळची एक चोर येता भायर ती सारण मारपाक येता ते क्लीन करपाक, नाल्यार फूल दीस हांगा मेंटेनन्स कांयच ना. फक्त आतां आमी आमचे रेगुलर कोण लोक आसा पळय ते आमी डेलीचे कोण आहा पळय ते उदक घेता आनी न्हाता आनी वयता. तशें ट्युरिस्ट सुद्दां येयले जाल्यार हांगा आमी सांगता तेंकां हांगा घाण करची न्हू, बास्केट बीन धरले आसा, पूण ते आयकना. जळशीक भितर धुवपाक आयदनां बीन भितर धुता. सोऱ्याचें सेवन बीन जाता भितर. सोऱ्याचें म्हणजे हांगा आमी सगळे डस्टबीन बीन दवरलेले आसा, पूण कोणाक म्हणून सांगतलो ते कोण आयकना न्हू ते. आता तुम्ही हे उदक घ्याला ते म्हणजे डायरेक्ट पिव येता ओ तापोवन बीन कितें पिव? नॉर्मली आमी उदक तापयन आसतना पिता. आतां पावसाक मातसो कचरो येता म्हणून ते आमी अशें पिवन पियात. डायरेक्ट पिल्यार जिवाक काय हानिकारक अशें कांयच ना. कांयच ना. आमच्यो आतां म्हाजो डॅडी आसा 65 इयर्स, तो डेली हांगा पावसान जावं गिमान जावं जोर सुद्दां येयलो जाल्यार हांगा न्हांवन वयता. इतलें बरें उदक. तो जोरान सुद्दां येवन हांगा उदक न्हांवन वयता. आनी इवन जाणटे सुद्दां आमचे कोण आसा पळय ते हांगा झरीचें उदक यूज करता. आमी भायर नळाचें उदक यूज फक्त आमचे मेडिसिनल कितें पर्पज आहा पळय तेका यूज करता, नाल्यार पिवपाक न्हांवपाक बीन सगळें आमी हेच उदक. आनी सांगपाचें म्हटल्यार हांव हांगा सकाळी फुडें सदांच सकाळच्या 6 हांव पयलो न्हांवपाक येता. केन्ना केन्ना 5:30 येता हांव येता, आनी नाजाल्यार आनी एकलो एक येता 5:30 आपा म्हणून तो. आनी हें उदक इतलें बरें की हे एकदां तूं न्हालो न्हू तुका इतली उमेद येता की आं बाबा रे बरें जिवाक थंड दिसता तुज्या. आनी हे उदक अशें माल पडना. कोण जाणटो नाल्यार तो धाकटो भुरग्याक तूं न्हाणय, एका वर्साच्या भुरग्याक पासून हाडून न्हाणय तूं, तें माल पडना. हांवें तरी अशें आयकूंक ना की हांगासर कोण हे बाबा उदक न्हाण आपूण जरी सीक पडलो अशें कांय ना. हे उदक इतलें बरें की हे आयुर्वेदीक उदक आसा. आनी हांगासर मातशें मेंटेनन्स जावपाक जाय ही बरोबर आसा, पूण हांगा पयलीं सेक्युरिटी बीन आसले, पूण ते आतां खंय पावले कितें तें कांय खबर ना कितें. पूण जरी तर हांगा तशें मेंटेनन्स दवरीत जाल्यार हांगासर लोकूय तो जायतो येतलो आनी हांगा लोक येताय तसो, पूण मातशी तेंची निराशा जाता हांगासरले हे पळोवन. पूण एक अशें दिसता की एक असो टायम आसा की तुमी अशें येयले न्हू भितर कितें कोणाकूच हांगासर हें कितें रे हांगासर अशें जायना. की हांगा अशें आसा की तूं भितर सरलो काय ना, ह्या उदकाचो आवाज जो आसा न्हू तो एक तुमच्या मनार असो परिणाम करता की आरे ती मस्त मरे हांगासर अशें दिसता की. आनी तूं येवन हांगा तुका बेश्ट पळोवपाक म्हणून येता तूं ते उदक तुका पळोवन. आतां तुमी पळयत आसतले म्हाज्या फाटल्यान उदक कशें व्हांवता पळय ते. आनी पावसान तरी आतां 1-2 दीस जाले पावस कमी जाल्ल्या कारणान हे उदकूय मातशें कमी जाला. पूण जसो पावस पडटा पळय तसो तो सायडीचो जो घसरो आसा तो इतलो मोठो येता आनी लोक थंय बसून न्हाता. काल पळय कांय भुरगे येयल्ले ते तेचे वयर पासून वचून ते न्हावन येयले कितें. पूण काय ना तसं कांयच भिवपाची गरज कांयच ना कोणाकूच कितें. हे उदक इतलें बरें आनी पिवपाक तर तूं सांगू नाका. हांगासर हो लोक आसा, म्हाजो एक फ्रेंड आसा तो कानोळे रावता, तो खास कानोळे साकून मुद्दाम हे उदक व्हरपाक रातचो आपली बायक घेवन येता, तो एक्टिवा घेवन येता आनी 2 बॉटलीचे व्हडले बिस्लरीचे आहा ते 4 दिसांनी तो व्हरता कितें. ते उदक इतलें बरें की तुवें हें व्हरोन बाबा घरा कडेन व्हरोन गरम करून पिवंक जाय अशें ना.
तुज्यान जाय जाल्यार हांगासरूय आतां पिवंक जाता, हांव तुमकां जाय जाल्यार दाखयता पिवन कितें, पूण हे उदक अशें कोणाकूच माल जायना की बाबा अरे थंय उदक पियालो जावं थंय न्हालो, तशें कांयच ना, हें कांयच ना कितें. हांव हांगा जे युवक आसा, आमच्या गोंयान जे काही युवक आसा ते भायर वयता, धबधब्याचेर वयता, खंयच्या वॉटरफॉलाचेर इतलो खर्च करून वयता कितें, आनी थंयसर ते आपले कितें करता, कितें सोरो पियेता आनी कितें करता, आनी मागीर कांय जाणांचो जिवूय वयता थंयसर. पूण हांव त्या युवकांक अशें आव्हान करता की तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां हांव आव्हान करता की हांगा थंय वयच्या पेक्षा ते धबधबे व्हडले व्हडले धबधब्याचेर वयच्या पेक्षा हांगा येयात, बसा सुशेगाद, खाया पिया मजा करात आनी सुशेगाद तुमच्या घरा येता. कित्याक घरा कडेन प्रत्येकाची फॅमिली आसता, आपलो बाबा चेडो खंय तरी गेला, दनपारां येवंक ना, राती येवंक ना म्हणून हुस्को करता. तेन्ना ते धबधब्याचेर वचून थंयसर ते नाका जाल्ली मस्ती करच्या पेक्षा हांगा येवन सुशेगाद खाया, हांगा कसलोच भंय ना बाबा तो हांगासर वयर साकून पडलो आनी तो हें जालो बुडोवन मेलो, अशें कांयच ना कितें. परंतु कितें शिस्त ही पाळूंक जाय. कितें सोरो पिवंक, सोरो हो मनशाक पिवपाकूच केला, पूण तो सोरो पिवन पासून त्यो कितें बाटल्यो फोडप, ग्लास फोडप, हेजेर मातशें बंधन दवरपाक जाय. तेंच्यांनी येवन हांगासर सुशेगाद मजा करून घरा वयचें हें दिसता. पळय ही झर आमची खुबशी पयली भुरग्यापणार म्हणजे आमी आमच्या आदले जाणटे बिणटे आसले पळय तेज्याहून पयलींच्यान ही आमची फेमस आहा झर म्हणून. आतां तिका वॉटरफॉल आतां व्हडले मातशें हेजेर हें जालां आनी खुबशे हे फेमस जाल्या ती कितें वॉटरफॉल आमची. आतां कितें आमचे पोमुर्फेचे एक हें म्हणजे वैशिश्ट्य म्हणजे कितें सांग, ही पोमुर्फेची झर आमची. सगळे लोक आदले पासून आतां थोडे बॉम्बे आसता, कोण आनीक भायर खंय आसता, सिजनाक हांगा न्हांवपाक येता. की हे झरीचें वैशिश्ट्य म्हणजे कितें, दोळ्यांक बिळ्यांक एकदम बरें तें. तुका कोणाक तर मातशें नदर तुजी बरी हें जाल्यार हें उदक तर न्हायत तूं दोळ्याचेर बी घेयशी जाल्यार दोळ्या पासून तुजे क्लीन जाता, तांबडे बिंबडे जाता, कोणाचे दोळे ते हे उदकान तुका सारके बरें जाता, सेफ जाता तुजे दोळे. आनी तुका दोतोरागेर पासून वचपाची गरज ना. हे पयलीं पासून अशेंच आहा. आतां पयलीं ते थोड्यांक खबर नासलें, पूण ती आतां कितें लोकांक जाणट्यांक बिणट्यांक खबर आसलें ते दोळ्यांक बरें पडटा हें पडटा. पूण आतां कितें जाता, इल्लें इल्लें आनीक कोण आतां आमच्या सारकेल्यान आतां एक इंटरव्यू जाली आनी भायर पावले त्या लोकांक कळटा कित्याक झर ही फेमस आहा. आनी गार्डन हांगासर बसपाक थोडे पिकनिको बी येता, धाकट्या धाकट्या भुरग्यांचे बी थोडे येता हांगासर, थोडी एन्जॉय जाता. आनी थोडे भायले लोक येता, आमचे गांवचे लोक हांगा सिजनाक येता, रातचे बिचे न्हावपाक बिवपाक हें खूब आसता. हें बसता मातशें येवन त्या झोपाळ्या कडेन आनी खंयतरी भुरगीं बिरगीं खूब एन्जॉय जाता. आनी लोक सादारणशे खंयचर कोणी येयल्या सयरे जायरे कोणागेर येयल्या पासून जाल्यार झरीर या म्हणटा. कित्याक सांग, हे झरी पोमुरा झरीर या म्हणटा आनी झरीर वयता. आनी ही पयलीं कितें जाता पळय, पयलीं मातशी हें आसली मागीर ती एक ट्युरिजमाच्या अंडर एक टेंडर काडून बी सादारणशी ती टॉयलेट रूम बी सेपरेट न्हावपाक लागून बी केले जाले ते. आनी आतां कितें जाता ते जाल्या उपरांत आतां जालीं वर्सां आतां तेका एक 10 वर्सां जातलीं दिसता. तेजे 10 वर्सां वयर जालीं जाल्यार कोण जाणा. पूण तेजी कितें आहा मेंटेनन्स आतां खूब हें आहा. त्या ट्युरिजमान कितें आहा, ट्युरिजमाच्या अंडर आहा ती जर, पूण ती ट्युरिजमान कोणाक तरी हांगा अपॉयंट करूंक जाय. कितें सांग, एक सेक्युरिटी बी पयलीं आसले, पूण मागीर आतां खंय कॉलेज जालें कितें खबरूच ना ते, पूण नात थंय ते जाग्यार. मागीर क्लिनींग करपाक बी ते हें करूंक मातशें हें करूंक जाय. आतां पळय बुशीस सगळे वाडलेले आहा. आतां त्या भुरग्यान एकान सांगलेलें पळय, आमी हांगासर येयले जाल्यार कितें आहा, स्नेक बायट करूंक शकता आनी कितें खाता. असो खंय गेलो जाल्यार कितें आहा, बरें टॉयलेट ते आतां टॉयलेटी तें पळोवपाचें सारकें ना. कोणें बाबा भायला आतां सुलभ म्हणून आहा पळय, सुलभान तरी हांगा तेजेर हें करूंक जाय आसलें न्हू, मेंटेन करूंक जाय आसलें. सुलभ मेंटेन करिना, ते येना कोण हांगासर पळोवपाक. आनी आतां लायटीचे बी प्रॉब्लेम. आमी फाटीं तेन्ना आमी तिकलो आहलो पळय तेन्ना एकदां आमी सांगलें तेका वचोन लायटीचे हें अशें अशें जालां म्हणून. आमी तेन्ना ते तिकलोन रोखडेच दुसरे दिसा हें करून हें मेंटेन केलें, लायटीचे विटीचें हें करून घालून. आतां म्हणून आतां कितें आहा, आतां घेता हें सर इनिशियली आतां कोण घेता पळय. आतां टेंडर जालां बी म्हणून आयकता आमी, पूण आजून काय आमकां काय हें खबर ना सारकी. मेंटेनन्साचो पत्तो ना, कांयच ना. मेंटेनन्स सामकें सारकें झिरो कशें जाल्ल्या भशेन जालां. झाडां वाडल्यात, हय. वाडला, माडाच्यो तुट्टा बिट्टा सगळीं पडलेलीं आहा भितर. आतां ते तुमी आतां येयले म्हणून बरें, आनी आमी हांगासर बेश्टे म्हणून हेका येयल्ले आनी तितून हें पळोवपाक आतां कितें आहा, दोळ्यांक तुका मिडियाकूय कळ्ळें कितें जाता कितें घडटा. बरो दोंगर, हे व्हडलो दोंगर आहा आमचो वयलो, आनी दोंगरार ही व्हडलीं झाडां आहा. त्या झाडाच्या मुनांक ती पाळांनी उदक हें जाता, जिरता भितर. आनी तें उदक आतां पळय हें नॅचरल कितें सांग, हे झरे कशें कोणी निर्माण केले आनी कितें कांय कळना. जमनीसून कशें बाबा तें हें जाता पळय. आतां तें उदक
आखे सीझन भर सगळे बायो बी सुकता पण ही झर सुकाना. वर्षाचे 12 महिने वर्षाचे 12 महिने चालू पळय. आता उदक बारीक जावं मोठे पण उदक येता. लोक सिजनाकूच मे म्हयन्यानूच न्हाता पिता येवपाक हांगासर न्हावन वयता लोक सगळे. आणि बरें आता हेका मेंटेन मातशें बरें तर करीत आनी बरें हें करीत जाल्यार ती हिस्ट्री मातशी चड व्हडली जातली. नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर सध्याक पावलेलो असा. आज आम्ही पावल्या पोंबुर्फा ह्या गावान. आणि पोंबुर्फा ह्या गावान आज येवपाचे कारण म्हणजे पोंबुर्फाचो गाव इतलो सोबीत आणि सुंदर गाव. त्याचप्रमाणे पोंबुर्फाची जी झर असा ही सुद्धा इतली सुंदर झर असा. ते माझ्या फाटल्यान जर तुम्ही पोळू शकता एक ट्रेडिशनल जे इतली वर्सां कमीत कमी कितलीशीच वर्सां जाली पोंबुर्फाची जी झर असा ही हांगासर कंटिन्युअसली 24 वर्साचे 12 महिने व्हावात असा. बऱ्या तरेन पोंबुर्फाची जी झर असा ताका उदक येता. जायतो जो लोक असा हो हांगासर न्हावपा खातीर येता, एन्जॉयमेंट करपा खातीर येता. फ्रेंड्स म्हणा, फॅमिली म्हणा, बाकीचे जे त्याचे वांगडी असतात ते म्हणा, सराउंडिंगचो गावचो लोक म्हणा, गावच्या भायलोय लोक जर म्हणीत जाल्यार सगळो लोक जो असा हे हॉलिडेज असो हॉलिडेज नासू त्या टायमार पोंबुर्फाच्या झरीचेर स्पेशली विजिट दिवपाक येता. इतली सोबीत सुंदर ही पोंबुर्फाची जी झर असली. पण ही जी झर जर तुम्ही म्हणीत जाल्यार याची अपडेट सध्या हांव तुमकां आता सध्या दिता. कितली वर्सां जाली पोंबुर्फाची जी झर असा ही दयानंद नार्वेकर त्यांच्या टायमार ही झर जी असा ही त्यांच्यानी बांधून घेतलेली, रेनोव्हेशन केल्ली घेतली. आता कितीशी वर्सां जाली. आज जर या झरीची जर कंडिशन आणि परिस्थिती जर तुम्ही पळयत जाल्यार सारखी वायट आणि बिकट परिस्थिती सध्याक आमकां जाल्ली दिसण्याक येयलेली असा. कित्याक जेन्ना आमी ह्या पोंबुर्फा झरीन भितर एंट्री केल्ली गेटीन तेन्ना आमी हो जो परिसर जर आसा तो फुल परिसर जर तुम्ही पळयत जाल्यार हांगासर सगळी झाडांच झाडां हांगासर वाडलेली आमकां दिसण्याक येता. फाटल्यान जर तुम्ही पळयत जाल्यार गार्बेजीचे बेसन असा ते सगळे फुटलेले आमकां दिसण्याक येयलेले असा. हांगासर एक ब्युटिफिकेशना खातीर हांगासर एक पेंग्वीन घातला तो सुद्धा मॉडर्न पडलेलो असा. त्याची वायट परिस्थिती हांगासर सध्या जाल्ली दिसण्याक येयली असा. त्याच्या उपरांत इतली हांगासर झाडां सध्या वाडलेली असा. कित्याक जो कोण हांगासर पोंबुर्फा झरीन विजीट दिवपा खातीर येता व न्हावपा खातीर येता तांकां पायाक कोणूय जर खंयचे जनावर जे आसा सोडप वगैरे तांकां चाबू शकता. इतले हांगासर झाडां आनी रान सध्या वाडलेले आमकां दिसण्याक येयलेले असा. पोंबुर्फाची जी झरी कडेन जे जाग्याचेर जे उदक येता ते उदक इतले बरे प्युअर उदक येता की जायतो लोक जो आसा हो हांगासर बाटल्यो घेवन येता. हे उदक घरान व्हरपा खातीर वापरपा खातीर पियेवपा खातीर सुद्धा हांगासर येता. कित्याक डायरेक्ट सुद्धा हे उदक आसा हे तुम्ही पियो शकता. आणि जर तुमकां तापोवन पिवंक जाय जाल्यार अति उत्तम. ताका लागून आता तुम्ही पळयत जाल्यार लोक जो आसा हो आपल्यो बाटल्यो घेवन हांगासर येता हे उदक स्पेशली व्हरपा खातीर. परिस्थिती जर तुम्ही ह्या आता झरीची जर पळयत जाल्यार सगळे टायल्स वगैरे जे आसा हे सगळे फुटलेले आमकां दिसण्याक येयले आसा. जो चेंजिंग रूम जो आसा चेंजिंग रूम सुद्धा सारखी वायट परिस्थिती सध्या जाल्ली आसा त्या चेंजिंग रूमाची. कित्याक चेंजिंग रूमाक स्पेशली त्यांच्यानी नेम प्लेट सुद्धा मारलेली ना की जेंट्सांचो चेंजिंग रूम खंयचो, बॉयजांचो चेंजिंग रूम खंयचो. सगळो काळोख काळोख जाल्लो आसा. बटन आसात पळय ते सगळे मॉडर्न पडलेले आसा. एक हांगासर धाकट्या भुरग्यां खातीर एक चिल्ड्रन पार्क म्हणून थंय घातला. त्याची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार सारखी वायट आणि एकदम बिकट जाल्ली आसा. सगळे जे त्यांच्यानी जे घातलेले आसा पळय ते चिल्ड्रन पार्काचे ते सुद्धा सगळे मॉडर्न तुटून पडलेले आसा. कशा तरेन भुरगीं जी आसात पळय ते हांगासर चिल्ड्रन पार्कान खेळटली म्हणून. त्याच्या उपरांत हांव तुमकां आतां दाखयता हांगासर ट्युरिझम डिपार्टमेंटा तर्फे हांगासर एक सुलभ टॉयलेट घातलेलो आसा. त्या टॉयलेटीची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार भितर वचपाचे कंडिशन ना. तुम्ही जर जेयलेले आसात जाल्यार सोमतेच तुम्ही वोकान पडटले. इतली वायट परिस्थिती हांगासर त्या टॉयलेटाची जाल्ली आसा. सारख्यो घाणीत घाणी पडलेल्यो आसा त्या टॉयलेटीच्यो. मुताच्यो घाणी म्हणा वा आनी कसल्यो घाणी म्हणा. टॉयलेटीच्या जर फाटल्यान जर पळयत जाल्यार सगळीकडे परिसर जो आसा हो सोऱ्याच्या बाटल्यान भरलेलो आसा. सगळीकडे सोऱ्याच्योच बाटल्यो, बियरीच्यो बाटल्यो, ग्लास सगळे पडलेले आसा. गार्बेज सगळी पडलेली आसा. ह्या कारणाक लागून जे डेंगू, मलेरिया बाकीचे जे काही जे डिजीज आसतात पळय ते हांगासर जास्त प्रमाण जावपाची शक्यता आसा. आता जर तुमकां हो परिसर जर पळयत जाल्यार हांगासर सगळे माड आसा, बऱ्या तरेन झाडां आसा. पण त्याची सुट्टा बिट्टा जी सगळी म्हणीत जाल्यार तशाक तशी हांगासर पडलेली आसा. ह्याचे काडलेले वचना, ह्याचे मेंटेनन्स जाल्ले आमकां हांगासर दिसण्याक येना. साफ सफाई म्हणटात जाल्यार हांगासर नात. कशा तरेन लोक जो आसा हो हांगासर येतलो विजीट दिवपा खातीर हेच आमकां सध्या कळना. आताच आमकां लोकलाच्या म्हायतीचेर एक हांगासर कळला की ट्युरिझम डिपार्टमेंटा तर्फे हांगासर एक बऱ्या तरेन टेंडर सध्या काडलेलो आसा. टेंडर काढलो गव्हर्मेंटान एक बरी गोष्ट. आता नव्यान हेचे रिन्युएशन जातले. नव्या तरेन जे पोंबुर्फाची झर आसा ही मेंटेन जातली. पण मेंटेनन्स केन्ना जातले हेचे बांदली वयतली एक बरी गोष्ट आसा. पण जे रितसर त्याचे बांधल्या उपरांत
जे मेंटेनन्स जावंक जाय आसा पळय ते खंयच जाल्ले आमकां सध्या दिसना केलेले ना. कित्याक आता फाटल्या वर्सा जर तुम्ही पळयत जाल्यार ह्या झरीची बांदकाम केल्ले बरे तरेन रिन्युएशन केल्ले, पण त्याच्या उपरांत जे मेंटेनन्स जावंक जाय आसले ते मेंटेनन्स जाल्ले आमकां दिसना येयना. आता जेन्ना हो न्यू टेंडर जो काढला गव्हर्नमेंटाचो टुरिझम डिपार्टमेंटा तर्फे, तेन्ना परत एकदा रिन्युएशन जातले, परत एकदा ही झर जी आसा ही बऱ्या तरेन बांधली वयतली. पण त्याच्या उपरांत कितें, त्याच्या उपरांत रितसर मेंटेनन्स जाय ते मेंटेनन्स ना. हांगासर सेक्युरिटी गार्ड म्हणीत जाल्यार हांगासर कोणूच ना. कित्याक खंयच्या टायमार लोक जो आसा दिसाचो म्हणा रातच्या टायमार म्हणा हांगासर पिवपा खातीर येता, पूण त्याचे रितसर मेंटेनन्स कोण धरतलो? पियाल्या उपरांत जेन्ना झगडी जातली वा आनी कितें जातलें त्या टायमार कोण हांगासर सांबाळटलो हे हांगासर कांयच ना. त्याच्या उपरांत दुसरो विशय हांव तुमकां घेता, जेन्ना झरीन भितर सरता त्या टायमार हांगासर बऱ्या तरेन लायटी घातलेल्यो आसा, पूण त्यो लायटी पेटत ना. असा शोभा जाल्ली आसा घातलेली आसा लायटी, पूण ते लायटी रितसर पेटना. सगळो काळोख हांगासर आसा. ह्या कारणाक लागून आमी आता हांगासरले जे पोंबुर्फा गांवचे जे लोकल लोक आसात त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की ह्या पोंबुर्फा झरीची सध्या परिस्थिती कशा तरेन आसा, कशा तरेन मेंटेनन्स जावपाची अत्यंत गरज आसा. ही पुराय कितें अपडेट आसा पळय ती पोंबुर्फा झरीची आमी ह्या लोकांकडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया. अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या पोंबुर्फा झरी बद्दल दीत रावतले. पळयत राहा तुम्ही इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, पोंबुर्फाच्यान.